MLA Kedar Naik inaugurated the improvement works of the existing Nalla in Sangolda, a key initiative aimed at strengthening the drainage system and reducing flooding in the area. The project marks another step towards improving local infrastructure and public safety. अशी कामां आमच्या खरेंच पयली म्हाका दिसता 25 वर्सांक आमकां पयलीं व्हडलो हें ना म्हणल्यार त्याच्या पयलीं 25-30 वर्सांक सुद्दां अशी कामां जावंक नासली ती ह्या वेळार आमच्या आमदारान करून दाखयली. तशीच आमच्या झेडपी मेंबरांनी आमची कामां खूबशी केली. विथीन काम 5 मंथ्सा भितर आमदारान आमच्या पास करून लागले आनी आयज आमच्या हांव खरेंच आमच्या वाड्यावयल्या लोकांचे वतीन ताका देव बरें करूं म्हणटा. की लोकांच्या घरान उदक वता ताका लागून आमी सायड ड्रेन प्रोजेक्ट घेतलेले होते. सायड ड्रेन सुद्दां आमी रोड सायड ड्रेन आमी केलेल्यो आनी त्यो कनेक्ट करून आतां व्हाळांचे उदक सुरळीतपणान आमच्या शेतान वचप हेची सामकी म्हणजे काळाची गरज आशिल्ली. ताका लागून एक प्लॅन डेव्हलपमेंट आमी केलेले आसा पयली सायड ड्रेन घेवन आनी आतां फायनली ते नाला जो आसा तो कनेक्ट हेका जाता शेता कडेन उदक वता दोंगरा ते आयज आमी काम घेतलेले आसा. 135 मिटरची लेंथ आसा. सो म्हाका दिसता एक एक करून सांगोळडा गांवांनी भरपूर कामां जायत आयिल्ली आसा जी पंचायतीन रिक्वेस्ट केलेली एक एक कामां आमच्या सुरळीतपणान आमी काम कंप्लीट फाउंडेशन करता आनी कंप्लीट करता. हे करता आसतना हांव सदांच सांगता की म्हाजो जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणजे सगळे पंचायत मेंबर सरपंच हे एका लागून म्हज्या वांगडा आसता एक टीम म्हणून आमी काम करता आनी हे करता आसतना आमचे सांगोळडा गांवचे लोक आशिर्वाद आमच्या वांगडा आसा. हांव जे आमचे एक सरपंच हे करंट पंचायत मेंबरान तांचं आव्हान केलां की जिल्हा पंचायत मेंबराक आमकां पार्टीचो कॅन्डिडेट दितलो आमी सगळे ताच्या फाटल्यान रावतले. हांवूय सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतल्यान की जर आमची फुडलीं सुद्दां कामां जिल्हा पंचायत मेंबरान कडेन दवरता ती कामां घेतली आसा आनी ती स्पीड कमी करता आमकां फुडें व्हरपाक जाय. सो हांव तेकडे आव्हान करता आनी रिक्वेस्ट करता की आतां ते जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक जो आमकां पार्टी BJP पार्टी जो कॅन्डिडेट दितले आमी तेच्या फाटल्यान रावतले आनी